गोवा ॲथलेटिक्स असोसिएशनान दोन महत्त्वाच्या ॲथलेटिक्स सर्तीची अधिकृत घोषणा केल्या. पद्मभूषण मनोहर पर्रीकराच्या यादीन ह्यो सर्ती खेळतात. पळयात बातमी विस्तारान. पद्मभूषण मनोहर पर्रीकराची यादीन 57वी गोंय राज्य ॲथलेटिक्स सर्त 30 जुलै ते 1 ऑगस्ट मजगती जातली. तर 37वी पश्चिम विभाग म्हटल्यार वेस्टर्न झोन ॲथलेटिक्स सर्त 27 ते 29 सप्टेंबर मजगती जातली. गोवा ॲथलेटिक्स असोसिएशनाचो अध्यक्ष ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकरान ही माहिती दिली. या वर्साची 57th गोवा स्टेट ॲथलेटिक चॅम्पियनशीप ही ह्या वर्सा 30th जुलै टू 1 ऑगस्ट ही जावपाची आसा. आणि ह्या स्टेट ॲथलेटिक चॅम्पियनशिपीचें आमी नांव जें आसा तें आमचे गोंयचे आदले मुखेलमंत्री आनी आदले गोंय सेंटराचे रक्षा मंत्री भोवमानेस्त आमचे मनोहरभाई पर्रीकार यांच्या नांवान खरें म्हणजे आमी ताका स्टेट ॲथलेटिक चॅम्पियनशिपीक नांव दिल्लें आसा. आणि म्हणून ही स्टेट ॲथलेटिक चॅम्पियनशीप जी आसा इट इज हेल्ड इन द मेमरी ऑफ पद्मभूषण डॉक्टर मनोहर पर्रीकर. आणि ही 30 जुलै ते 1 ऑगस्ट अशी ही स्टेट 3 दिसां खातीर स्टेट चॅम्पियनशीप ही बांबोळी जावपाची आसा. आणि त्या निमतान गोंयभरांतल्यान सगळ्या वेगवेगळ्या स्कुलांतल्यान एथलीट्स आसतले, तरणाटे आसतले, जेंकां ह्या सगळ्या हातूंत पार्टिसिपेट जावपाची उमेद आसा अशे वेगवेगळे एथलीट्स आसतले. हे सगळे जाण ह्या माध्यमांतल्यान पार्टिसिपेट जावपाचे आसा. पूण गेली इतली वर्सां जे आमी ऑर्गनायज करतात तातूंत सुद्दां आमी पळयतात की प्रत्येक वर्सा नंबर आमचो असो वाडत आसा. आणि गोंयांतल्यान जायते एथलीट्स जे आसात जे फुडें वतात हेचें एक सगळ्यान व्हडलें कारण जर कितें आसत जाल्यार ही स्टेट ॲथलेटिक चॅम्पियनशीप जी एक सगळ्यांक खरें म्हणजे एक तांकां मोटिवेट तर करताच पूण त्याच बरोबर तांकां एक सगळ्यांक ग्रावंड तयार करून दिता की तातूंतल्यान ते मनीस घडटात, भुरगे आमचे एथलीट्स घडटात आनी ते फुडें वतात. ह्या स्टेट चॅम्पियनशिपा भितर जशें हांवें म्हटलें की सादारणपणान गोंयभरांतल्यान 2000 एथलीट्स हे स्कुलांतल्यान आसतले, कॉलेजींतल्यान आसतले, वेगवेगळ्या इन्स्टिट्यूशनांतल्यान आसतले, जेंकां उमेद आसा हातूंत पार्टिसिपेट जावपाचे अशें आसतले. आमची आनी एक प्रोग्राम जो आसा तो सगळ्यान व्हडलो प्रोग्राम जो आसा आणि तो प्रोग्राम म्हणजे 37th वेस्ट झोन ॲथलेटिक चॅम्पियनशीप. ही 37th वेस्ट झोन ॲथलेटिक चॅम्पियनशीप जी आसा ही गोंयांत जाता. आणि ह्या ॲथलेटिक चॅम्पियनशिपा भितर आमच्या वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान जे एथलीट्स जे आसा ते पार्टिसिपेट जावपाचे आसात. आनीक तातूंत जे मेन करून सगळ्यांक सांगपा सारकें म्हणजे सादारणपणान आमचो अनुभव असो आसा की 2 ते 2,500 एथलीट्स ह्या सगळ्या हातूंत पार्टिसिपेट जावपाचे आसात. म्हाका दिसता की नंबर एक वेळ वाडूंक शकता.